आयज हार्वेस्टिंग मशिनाचें इनॉग्रेशन केल्लें आमी आनी आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 4 मशिनां हाडलेलीं आहा. फार्मींग एग्रीकल्चर हें मातशें कमी जायत गेल्लें आहलें. लास्ट 5 years आमी प्रयत्न केल्लो आहा सगळ्या शेतकारांक घेवन की फार्मींग वाडचें म्हणून आनी शेतां जी पाड आहा पळय ती लोकांनी लावची. ह्या खातीर आमी हार्वेस्टिंग मशीन फ्री दिलां. गव्हर्मेंट सपोर्ट प्रायस दिताच पूण तो खंय तरी लेट जाता सपोर्ट प्रायस दिवपाक आनी हांव एक मेकॅनिझम चीफ मिनिस्टरा कडेन मागूंक सोदता. हू इज द एग्रीकल्चर मिनिस्टर आयज मिस्टर तवडकर आहा. पूण फुडल्या आमच्या हितून जे येतले न्यू गव्हर्मेंटान जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसतलो आनी CM तेका म्हाजें एक मागणें आसतलें की सपोर्ट प्रायस ऑन द स्पॉट दिवचो. जेन्ना भात व्हरोन आमी दिता हितून म्हापसा यार्डान दिता तेन्ना तांकां एक रिसीट मेळपाक जाय आनी रिसीट घेवन ती डायरेक्ट वचोन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान व्हरोन दिवप अलॉंग वीथ द बँक डिटेल्स ऑफ द पर्सन हू हॅज गिवन द रायस दिले व्हरोन ती रिसीट व्हरोन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान दी. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हॅज टू क्रेडीट या अकाउंट विदीन 15 days. म्हणजे 15 दिसांनी तुजे सपोर्ट प्रायस तुका मेळपाक जाय. कित्याक आयज कांय जाग्यांचेर वर्साक 2 पाटी पिकोवपाक जाता रायस. म्हणजे पीक 2 पाटी काडपाक जाता. आनी एग्रीकल्चर मॉडर्न सेक्टरान गेल्ले आहा. म्हणजे मॉडर्नायझेशन ऑफ एग्रीकल्चर सगळी मशिनरी येयल्ली आहा. ट्रॅक्टरूच न्हू आयज हार्वेस्टिंग मशीन जावं क्लिनींग द वीड्स जावं सगळें मेकनायज जाल्लें आहा. जो तर शेतकारान हे सगळे वस्तू जो तर हाडपाक जाय जाल्यार ताका पयशे लागता. आनी जेन्ना पीक येयलें काय पयशांक 1 वर्स रावंक उपकारना वो 8-9 म्हयने रावंक उपकारना. ऑन द स्पॉट जेन्ना रायस दिलो तेजो सपोर्ट प्रायस 15 दिसांनी अकाउंटान येवपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी सगळ्या शेतकारांकूय दिसता. आनी त्या खातीर फुडल्या वर्सा आमी डिसायड केला की हार्वेस्टिंग मशीनूच न्हू आमी एक ट्रॅक्टरूय नेवो घेतलो. एक आरपरा नागवा आनी कलंगूट कांदोली म्हणून आनीक म्हणजे 2 ट्रॅक्टर आमी घेतले. हे फ्री ऑफ कॉस्ट आसतले. ताका ड्रायव्हरूय आसतलो आनी तेचे भायर आमी जे सारें लागता ताका 1250 रुपया कितें एक बॅग लागता सारें. प्रत्येक जो शेतकार आपूण शेत लायता ताका कितें सारें लागता तें आमी दितले. आनी म्हाका अशें दिसता की गोंयान जर तर आमी एग्रीकल्चर फुडें व्हरपाचें आहा जाल्यार आमी साऱ्याचेरूय सबसिडी दिवची पडटली. आयज सारें 1250 रुपया खूब जाणांक हाडपाक ते म्हणटा म्हारग आहा. जो तर बरें पीक काडटले जाल्यार साऱ्याची गरज आहा. सरकारान साऱ्याचेर सबसिडी दिवची हें म्हाजें मागणें आहा. आयज आमी हार्वेस्टिंग मशीन 50% सरकारान सबसिडायज केल्लें आहा. तशें हे सारें सबसिडायज करचें. जाता तितले आमी शेतकाराक आयज मदत करपाची गरज आहा. आमच्या सरकारान खूब फुडें येयल्लें आहा. ती खुबशीं कामां एग्रीकल्चर सेक्टरान फुडें येयल्लीं आहा. करूनय दाखयल्लीं आहा. हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान भरपूर आमी फुडें गेल्ले आहा. सो एज फार एज रायस इज कन्सर्न कितलेच भाशेचो रायस ग्रो करूंक जाता. आयज आमी बासमती रायस गोंयान मोठ्या प्रमाणान करपाक जाता. गोवा कॅन बी सेल्फ सस्टेन. म्हणजे गोंयान आनीक भायलो रायस येवपाची गरज ना. इन्क्लुडींग बासमती हिंगा करपाक जाता. सरकाराचो हेल्प आनी गांवान जो फार्मर्स क्लब आसता ते सगळे एक रावन जी शेतां इवन पाड दवरलेली आहा ती लावपाचो आयज सरकारान प्रयत्न करपाक जाय. सेकंडली जी कोमनिदादीची शेतां आहा आनी ताका टेनंट लागला तांकां कंपल्सरी शेत रोवपाकूच जाय हो कायदो काडपाक जाय सरकारान. आनी हो कायदो काडीत जाल्यार प्रत्येक जो ओनर आहा जो टेनंट आहा हो कोणें अंडर एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टानसून कोणें शेत घेतलेलें आहा अंडर 18K तेणें कंपल्सरी जो तर तो शेत लायना ऑर वेजिटेबल्स लायना जाल्यार ते शेत परतून कोमनिदादीक वयचे अशें एक रूल काडपाची गरज आहा. नाजाल्यार शेतकार कितें करता आपूण टेनंट म्हणटा ना आपल्याक आतां घोडो ना आपल्याक प्रॉब्लम आहा आपल्याक हें आहा तें आहा करून ते पाड दवरलेलीच आहा शेतां. जो आमी सरकार मदत करता आनी तरी आसतना
टेनंट हो जो तर रोयना जाल्यार ते परतून कम्युनिटीक वयचे आनी कोणाक अलॉट जावचे अशें म्हाका दिसता. होय रूल हाडपाची गरज आहा. आमकां न्हू पयलीं खूब त्रास जाताले, इबाड जाताले आमचे सगळे आनी खूब त्रास काडटाले आनी आमकां बाबून हे दिलां तेचें देव बरें करूंक आमकां बाबू हे ताका सुशेग दिवं. हांवें मिशीन दिलां म्हणून हांव मायकलाक देव बरें करूंक म्हणटा. हांव चड आनी चड खोशी जाली आमकां मायकलान आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या म्हणून आनी चड देव बरें करूंक म्हणटा. आमकां खूब त्रास जातले हे मिशिनां आमकां दिवन आनी आमचें सगळें बरें जालां म्हणून हांव सगळे आभार मानता. हॅलो सर, आमकां खूब मदत करता. रस्त्यार तो सगळे रस्ते तेणें बरे केले. आमच्या शेतांक आमकां 2-4 वर्सां मिशीन घालता आनी तेज्या खुस्तार आमी खुबशी मदत करून आमी तेज्या खुस्तार जेवता. हे आयज आमच्या अडफाडा नाग्याचे हार्वेस्टिंग म्हणजे कापपाच्या लोपपाच्या मशिनाचें इनॉग्रेशन जाल्लें आहा आनी आमच्या MLA आहा मायकल लोबो तेणें आमकां फूल फ्री दिल्लें आहा. एटलिस्ट 4 वर्सां पासून हे फुकट आमकां आनी हांव तेजो चडांत चड देव बरो करूं म्हणटा आनी सगळ्या वचून ताका देव बरें करूं म्हणटा. इतके 2 थँक्यू. हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या MLA मायकल लोबूक. तेजे खूब विचार आहात आनी उंच विचार शेतकार बाबतींत. तेणें आतांच सांगलें शेतकार कशे भशेन वयर सरो येता आनी गोंयच्या सरकारान कितें करूंक जाय पळय ते असले MLA आमच्या सरकारान जाय जे सगळ्यांक चिंतात, आपल्या शेतकाराचें न्हू सगळे वाटेन चिंता. तल्लो मनीस आमकां जाव गोंयच्या हितून एसेंब्लीन. त्या वचून हांव पयलेच फावटी देव बरें करूं म्हणटा मायकल लोबूक जे 4 वर्सां जालीं तो हांगा ह्या शेतकारांक हेल्प करता. ही सबसिडी वद्दी सबसिडी तो फारीक करता, गव्हर्मेंट वद्दी दिता आनी तो वद्दी दिता. वद्दी दिल्यारूच जायना पूण मिशिनाचो भार सगळो तो घेता. केन्ना मिशीन येवंक जाय, हे मिशीन केन्ना हाडटलो, केन्ना हें करतलो, पूण सगळे आख्खे कॉन्स्टिट्युन्सी तो मिशीन पावयता. आनी 4 वर्सां जालीं पळयता हांव तो सगळ्या शेतकारांक पावता. जुंय धाकटे शेतां वचून तो मिशीन पावयता. हें व्हडलेंपण. कित्याक मिशीनकार थोडे जाण स्वातीर म्हणटात आमी थंय वचना ते चड पयस, पूण मायकल बाबान सांगना फुडें ते मिशीन थंय वयता आनी सगळ्या शेतकारांक हेजो फायदो जाल्लो आसा. हांव इतलें सांगूंक सोदता, इतलीं वर्सां 4 वर्सां आमी पळयता मायकल बाबा कशें करता आनी आतां आमचे एक्स मेंबर म्हटलें की मायकल मिनिस्टर जावंक जाय. मायकल मिनिस्टर जायनासतना आमच्या आरपार नागवार कालांगूट कांदोली खूब सुदारप जालें. लोक वाकाणटा आनी लोक सगळोच ताका वाकाणून आपले कशें हे विचार करतात असलो मनीस जावं म्हणून. पूण हांव सगळ्या वाड्यार एकूच मागता असल्या मनशाक तुमी सपोर्ट करचो आनी ह्या फुडें सरकारान त्या भितर सरना फुडें मिनिस्ट्री जरूर मेळटली म्हणून हांव आशा भाविता. देव बरें करूं. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या MLAचे देव बरें करूं म्हणटा की आनी सरकारान जे शेतकारांचे खरेंच नशीब की 4 वर्सां जालीं MLA तांकां हे फुकट हार्वेस्टिंग मशीन दिता. अशें सगळ्या शेतकारांनी तेचो लाभ घेवचो आनी आमच्या MLAक तेंच्यांनी सपोर्ट करचो. देव बरें करूं. आयज आमच्या शेताचें हांगा इनॉग्रेशन जालां मशिनाचें. कित्याक इतकी वर्सां जाल्यां आमच्या आरपोरान इतके मिनिस्टर येयले, इतके MLA येयले, पूण केन्नाच इतकें काम जालें 4 वर्सांक इतकें काम जालें केन्नाच जावंक नासलें. आनी आमचे हितून की सगळ्याच्या वतीन हांव मागता की तेणी खूब काम केलें आनी शेताकूय 4 वर्सां जाल्यार खूब सपोर्ट केल्लो आमकां. आनी हेच्या फुडें तो हेच्या पेक्षा बरें आमकां हें करतलो की हांव आशा बाळगता की हेच्या फुडें तो येयला ताका मिनिस्ट्री मेळोंकूच जाय आनी आमी सगळे लोक तेच्या फाटल्यान आसतले. कित्याक तो हे कामां केन्नाच करूंक ना. कित्याक आमचे इतके MLA जाले हांगा येता वयता कोण रस्ते पळयना आनी कितें पळयना. कसलीच ते हेल्प जाय जाल्यार तेजे घरा कडेन लोक वयता केन्ना तो ना म्हणिना. खंयचेय आसूं आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी आसूं नाल्यार भायले आसूं किंवा जे हेच्या भायले सुद्दां आसूं ते हांव जाल्यार पळयता की सदांच ते येता सर म्हाका हे हेल्प जावं म्हाका तो हेल्प जावं. तो केन्नाच ना अशें म्हणिना. आनी खुबशे आमचे कोणाची घराचें काम आसता आनी कितें आसता तो गेल्या उपरांत केन्नाच हे ना की थोड्यांचे दोळ्याचें ऑपरेशन आसता आनी कितें आसता सदांच तो हेल्प करता. कसल्याय हितून येयलो जाल्यार पयलें जे कितें ना कोणाक म्हणिना. आनी थोडे आसा कितें म्हणटा सेक्रेटरीन यो आनी खंय हो घरा कडून फोन मारता की म्हाजो फ्रेंड येता म्हणटा पळय मातसो ताका हेल्प कर. हांव नकळो जाता फ्रेंड खंयचो तो येयना फुडें रोखडोच सरांत आमचे फ्रेंड आसता. तेन्ना म्हाका अशें दिसता की हेच्या फुडें आमी ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करूंक जाय आनी बऱ्या हितून ताका हें करून हाडपाक जाय. थँक्यू. की मायकलान ते कशें पळोवन आपलें काम हांगा केल्लें काय आहा तें आनी ते खरें म्हणचे जाल्यार ते सांगपाची गरज ना लोकांक दिसता. कित्याक बाकीचे कॉन्स्टिट्युशनचे लोक जेन्ना येता न्हू तेन्ना म्हणटा अरे तुमचे हितून MLA म्हणटा खुबशें काम केलां मरे म्हणटा कितें हे बाकीचे आमचें जायना मरे म्हणटा कितें. आमचो तेका उत्तर येतालो कितें आमचो MLA आहा पळय तो जागो आसा ते बाकीचे आहा ते न्हिदलेले आहा आनी आतां फुडें थोड्या तेंपान इलेक्शन जावपाचें आहा. हांगा खुबशे लोक येतले कितें व्हडली व्हडली अमिशां दाखयतले आमी हे करता ते करता ते करता म्हणून कितें. पूण ह्या पयलीं हे खूब जाणांनी सांगिल्लें आहा कितें पूण कोणीच कांय करूंक ना. MLAन आमच्या मायकलान ते करून दाखयल्लें आहा. पूण हांव लोकां कडेन मागता की असले एका अमिशन कोण येता पळय ताका हें करून तांकां भुलोव नाकात
आमच्या मायकला फाटल्यान रावा आनी चडान चड मतांनी ताका निवडून हाडा कितें आतां तो MLA जावचो काय CM जावचे ते मागीर तेंचे ठरयतले ते आमच्या हातीन कांय ना कितें पूण जावचो खो आमकां दिसता कित्याक सादो MLA जावन तेणी इतलें तर काम केलां आनी मिनिस्टर जाले तो कितें करतलो हांव नको कित्याक ताका कॅपेसिटी आहा लोकांची सगळें जाण आहा ताका लोकां बद्दल तो आहा आनी सगळ्यांक तो हांगा मिक्स जाल्लो आसा कितें इतलें सांगून 2 उतरां हांव मायकलाकूय थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणी खुबशें प्रोत्साहन दिल्लें आहा शेतकाऱ्यांक बी आनी प्रत्येक आमच्या बाबतींत हांगा तो सदांच आमकां कोऑपरेट करता कितें थँक्यू आयज हांव चड कशी हांगा आमचे फार्माजाक लागून मशीन हाडले आमचे मायकल बाबान आमचो MLA आनी आमचो हो आमदार म्हाका दिसता घरा आनी एसीन केन्ना आसना तो भोंवत आसता ताका पयल्यार कळटा आतां कलर तेजो कितलो हें जाला भोंवता लोकांचे बाबडे कामां करीत आहा जाल्यार ह्या फुडें हे म्हणटात आमचो की बाबा CM जावंक जावं मिनिस्टर जावंक जावं म्हाका जाल्यार दिसता पयलीं आमी निवडून हाडया हें आमचें काम पयलीं आनी मिनिस्ट्री तर मेवतलीच ते आमी सोडचे नात मागीर येयल्या उपरांत मागीर तें आमचें काम हें करपाचें देव बरें करूं